बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 106 पयली वळ, Psalm 106 verse 1. Hallelujah. सर्वेस्पराक अर्गां दिया, कित्याक तो बरो, ताचो विश्वासी मोग सासणाक तगता. मगचनो जुलय म्हयनो आज निमाणो दीस जावन आसा. देवाक आराधन करूंक आमी सांगाता जमल्या आसता, ताचें बरेंपण आमी नियाळ्या, ताचो विश्वासी मोग ससनाक तगसो ताणें आमकां कळीत केला. तर आमी दिंबी गेल्या आनी ह्या म्हयन्या खातीर ताणें केल्ल्या हर एक उपकारां खातीर, बरेपणा खातीर आमी ताका आज सर्गां दिता आसतना मान करया, आराधन करया. गावया आमी गीत K12 page 154. आराधन तुका देवा बापा. आराधन तुका देवा बापा, आराधन तुका म्हज्या बापा, आराधन तुका देवा बापा, आराधन तुका म्हज्या बापा, महिमा तुका ससा ससा, महिमा तुका ससा ससा, महिमा तुका ससा ससा, महिमा तुका ससा ससा. आराधन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका म्हज्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका म्हज्या जेजू, महिमा तुका ससा ससा, महिमा तुका ससा ससा, महिमा तुका ससा ससा, महिमा तुका ससा ससा. आराधन तुका पवित्र आत्म्या, आराधन तुका पराक्लीता, आराधन तुका पवित्र आत्म्या, आराधन तुका पराक्लीता, महिमा तुका ससा ससा, महिमा तुका ससा ससा, महिमा तुका ससा ससा, महिमा तुका ससा ससा. हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया, आमच्या सुम्या हालेलुया, हालेलुया, आमच्या देवा हालेलुया, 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 आमच्या देव विश्वासी जाल्या. हालेलुया, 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 आमच्या देव ताचें बरेपण हालेलुया, हालेलुया. We worship you, Lord. Hallelujah. We adore you. We glorify you. Hallelujah. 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 आराधन मान आनी महिमा तुका. सर बरो आनी विश्वासी जाल्ले आनी फुडल्या एका म्हयन्यान सुम्यान आमचे समय आसून आमकां सुम्यान आशिर्वादीत केल्ल्या कृपेन भरलेल्या बऱ्या आनी विश्वासी देवा आराधन मान आनी महिमा. Hallelujah, hallelujah. We worship you, we adore you, Lord. Hallelujah. मगाळ भावनो आनी भयणीनो, आयच्या दिसा जुलय म्हयन्याचो आनी मानो दीस 30 आनी 1 तारीख सगळो म्हयनो सुमी आमचे थंय विश्वासी जाला ताचें बरेंपण आमी साकलां. आज आमी मान करता, स्मरण करता एका भगवंताक, भगवंत Saint Ignatius Loyola, Ignatius, Saint Ignatius of Loyola, Jesuit मेळाचो घडणार तो जावन आसा. ताचो एक ध्येय जावन आसलो for the greater glory of God, देवाच्या व्हड महिमे खातीर म्हणून तो जियेलो. आनी कोलोसकरांचें पत्र आमी वाचल्यार 3 वस्वर 17वी वळ आमकां तेंच सांगता. Colossians chapter 3:17, उतरान जावं करणेन जावं जे कितें तुमी करतात तें सक्कड तुमी सुमयान जेजूचे नांवी करा, ताचे मरिफात देवा बापाक अर्घां दिया. आज मगाळ भोवनो आनी भयणीनो, एक घडी भर आमचे दोळे आमी धांपया. ह्या म्हयन्यांत सुमयान आमचे थंय केल्ले उपकार, ताचें बरेंपण, ताचो विश्वासी मोग आमी नियाळून आज भगवंत इनास लोयोलाचो, Saint Ignatius, Saint Ignatius of Loyola ताचे सवय मेळोवन ताचो ध्येय आमचो कर्ण देवाच्या व्हड महिमे खातीर आज ताका आमी अर्घां दिवया. ताणें केल्ले हर एक उपकार, बरेंपण, ताचो मोग, ताची काकुळट सक्कड नियाळून आज देवाक अर्घां दिवया, ताची स्तुती करया. म्हज्या प्राण मना अर्घां तुका सुमयान जेजू, होगळाप तुका सुमयान जेजू, महिमा तुका सुमयान जेजू, स्तुती तुका सुमयान जेजू. आमचे थंय फाटल्या म्हयन्यांत जुलय म्हयन्यांत विश्वासी जाल्ल्या तुजी कृपा, तुजी काकुळट, तुजें बरेंपण आमकां कळीत केल्ल्या आमच्या सुमया आमचे सवय सदांच आसून आमकां चड आनी चड तुज्या मोगान, तुज्या कृपेन भरिल्ल्या तुज्या राजा खातीर जियोवंक फावो केल्ल्या सुमयान जेजू तुका आमी अर्घां दिता, तुका आमी नावाडता, तुका आमी दिन वाचता. आयच्या दिसा भोव प्रत्येक तरान व्हडा मनान, व्हडा भक्तीन तुका आमी अर्घां दिता. तुज्या महिमे खातीर देवा बापाक जेजू तुजे मरिफात आमी अर्घां दिता, महिमा दिता. Hallelujah, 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 hallelujah. दोन्ही हात बांदी निरंतर स्तुती करया. Hallelujah, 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 hallelujah. सुम्या अर्घां होगळाप महिमा आनी स्तुती तुका. देव देवा सदैव राय सुनाय आमचे विश्वासी जाल्ल्या तुजो मोग, तुजी काकुळट, तुजें बरेंपण आमकां कळीत केल्ल्या वर्त्या आनी सर पदव्यान रा देवा. Hallelujah, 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 hallelujah. We praise you, Lord, we thank you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. आमी गीत गावन सम्याक ताळयो पेटोवन अर्घां दिवन आमी गावया. H70 page 108 सर्वेस्पराक जयकार करया. ताळयो पेटोवन संतोषान एका मनान काळजान आमी गावया. सर्वेस्पराक जयकार करया, ताच्या नांवाक महिमा दिवया, पदवी महिमा ताची वळया, व्हडा ताळ्यान आमी गावया. सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक जयकार करया, ताच्या नांवाक, ताच्या नांवाक महिमा दिवया, पदवी महिमा, पदवी महिमा ताची वळया, व्हडा ताळ्यान, व्हडा ताळ्यान आमी गावया. कृत्या ताची पळे गावया ताच्या मना कृत्या कृत्या ताची पळे ताच्या मना गावया ताच्या मना दुस्मंताचे मुखासर पडता वैभव तासो पळोवन वंदिता दुस्मंताचे मुखासर पडता वैभव तासो पळोवन वंदिता. Hallelujah, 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 hallelujah. अळयो पेटून आमी गावया महिमा ताची वाखण्या तळयो पेटून आमी गावया महिमा ताची वाखण्या. निरंतरी आमच्या सुम्या आज तुका महिमा दिवया. ह्या म्हयन्याच्या आखरीच्या दिसा भगवंती नास लोयल आसूं देवाच्या आवड महिमे खातीर म्हणून शियलो. देवाक सदांच तरी महिमा दिली. आज तूं आनी हांव देवान केल्लें बरेंपण ताचे सर उपकार ताची पदवी महिमा आज नियाळून वाखण्या. ताच्या नांवान आमचे हात उबारया. आमची जीण भर सुम्याक महिमा दिवंक तो आमकां कृपा दिवं. ताच्या नांवान उबारया जीणभर ताका वाखण्या कीर्तनांनी स्तुती करया मोलादीक मोग ताचो नियाळया. ताच्या नांवान हात उबारया जीणभर ताका वाखण्या कीर्तनांनी कीर्तनांनी स्तुती करया मोलादीक मोग ताचो नियाळया. कृत्या ताची पळे गावया ताच्या मना कृत्या ताची पळे गावया ताच्या मना दुस्मंताचे मुखासर पडता वैभव ताचो पळोवन वंदिता दुस्मंताचे मुखासर पडता वैभव ताचो पळोवन वंदिता. Hallelujah, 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 hallelujah. तळयो पेटून आमी गावया महिमा ताची वाखण्या तळी बुडोवन तळयो पेटून आमी गावया महिमा ताची वाखण्या तळी बुडोवन तळयो पेटून आमी गावया महिमा ताची वाखण्या तळी बुडोवन तळयो पेटून आमी गावया महिमा ताची वाखण्या. Hallelujah, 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 hallelujah. हरे सुम्या होगला परी महिमा आणि स्तुती तुका पदवीरा सोडकी आणि सगळी महिमा तुझी सुम्या सोर मान होगला पाऊस सल्ल्यास हरे नाम कसा होगला कसा महिमा तुझा. We praise you, Lord. We thank you. We glorify you. We bless your name. Wonderful are you. आमचे सगळे विश्वासी झाले देवा. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Lord. Praise you, Lord. Hallelujah. कितलो बरो देव आमचो, तितलो विश्वासी आमचे थंय फाटल्या म्हयन्यांत जाला. आज जुलय म्हयन्याचो निमाणो दीस, दीस आनी 1 तारीख सायनास लोयोलाचो सेंट इग्नेशियस ऑफ लोयोला चर्चवीत मेळाचो घडणार हाचें स्मरण करता. हो 11 जाणां भुरग्यां पैकी अक्रेसो जावन जल्मलो म्हणटात. पूण ग्रेस्त कुटुंबाचो मिलिट्रींत सरवल्लो, पूण एका झुजांत कठीण घायलो. पिडेस्त जावन आस्पत्रेंत चिकित्सा घेवन आसतना ताणें क्रिस्ताच्या आनी सांतांच्या जिविता विशींत मस्त पुस्तकां वाचलीं. हाचे वरवीं ताच्या जिविताचें पोकोळपण व्यर्थपण कितें म्हणून तो समजलो. आपलें जिवीत कितलें पोकोळ आनी व्यर्थ. आनी ताणें ताका ताच्या मतींत आयलें आनी आपणाकच ताणें विचारलें, जर सांतांनी हें केलां तर हांवें कित्याक करूंक नजो? If they have done, I can also do. आनी देवाक हांवें म्हज्या जिवितांत महिमा दिवयेत, देवाच्या व्हड महिमे खातीर हांवें जियेवयेत म्हणून ताणें ताच्या मतींत घट केलें. आनी मोगाळ भोवना आनी भयणीनो, उपरांत एक वर्स तो एकांतपणी जियेलो आनी थोड्या भाग्यवंत जाग्यांक सयत ताणें पयन केलें म्हणटात. तेन्ना ताची प्राय 33 वर्सां, 33 इयर्स. आनी हाचे उपरांत तो देवशास्त्र, तत्वशास्त्र आनी पुरा शिकलो. एक फावटी तो एम.ए. सनद जोडटना म्हणटात पॅरिसांत ताणें सुमार एक 6 जण तरणाट्यांक देवा थंय जेजू थंय आकर्शीत केलें. ताची जिणी दंडवन, दुबळीकाय आनी आध्यात्मीक चटवटिकांनी ताणें आपली जिणी क्रिस्ताची जिणी रीत पळोवन 6 जण तरणाटे आकर्शीत जाले. तांचे पैकी एकलो आमच्या गोंयांत ताची कूड आसा, सांत फ्रांसीस सावेर. आनी ताका मेळिल्लें उतर लोयोलान म्हळें, सगलो संवसार जिखून आपलो आत्मो तूं होगडायसी जाल्यार तातूंत तुका कितें फायदो? आनी अशें मोगाळ भावा आनी भयणी मुखार आमी पळयता ताणें जेज्वीत मेळ आमी म्हणटा कोंकणीन जेजूची सभा, इंग्लिशान म्हणटात सोसायटी ऑफ जीजस, जेजूची सभा, देखून तांकां मोटव्यान एस.जे. म्हणटात. आनी हो मेळ घडलो. आनी हो मेळ विशेशता कितें म्हळ्यार त्या काळार कठीण रुली रेग्रो आनी अधिकृत मागण्या विधान मटवसी जिवीत न्हेसना रीत आनी आसली. पूण हें सगळें नातिल्लो तसलो एक मेळ ताचे बदलाक चांद्यांनी तांचो वेळ प्रसंग दिवंक, खुमसारां आयकूंक, आध्यात्मीक मागण्या विधानां शिकोवंक, कॉलेजींनी तरणाट्यांक शिकोवंक शिकाप दिवंक आशिल्लें. देखून आज जेज्वीत मेळ शिकपा खातीर नांव वाडलां. संवसार भर तरी आसात, कितले जेज्वीत आसात. आनी ताणें हो मेळ घडल्या उपरांत इतलो विस्तरलो सुमार देशांनी, आफ्रिका, अमेरिका, भारतांत, तशेंच जपानांत लेगून. ताच्याच जिणये वेळार सुमार एक 16 वर्सां त्या मेळांत तो आशिल्लो. उपरांत जियेलो. ताच्या जिणयेच्या वेळारच सुमार एक 1000 सांदे आशिल्ले, 100 वयर घरां आशिल्लीं म्हणटात. केदें वट्टें ताचें जिवीत, एक वट्टें हातेर सम्या खातीर, सम्याच्या माना आनी महिमे खातीर, ताच्या व्हड महिमे खातीर जियोवचो हो सांत आनी सबारांक आकर्शीत कर देवाच्या राजा खातीर जियेल्लो एक व्हडतो महान सांत. आनी तो म्हणटा, ताचें एक वाक्य अशें आसा, तो म्हणटा, संगती कितल्यो गोंदोळा बरी दिसतात की तितलो चड बरवसो आनी देवाचेर आमी देवाचेर दवरी जाय. तितली चड गोंदोळ आसा तितलो चड बरवसो. मनशांचो आदार उपकाराचो जायनातल्या वेळार देव आमचे लागींच आसा म्हणटा. मनीस आमकां सांडूंक पुरो. हरी एकली थोडे बडी आमकां बायबलांतली मदली वळ आमकां म्हणटा, किर्तन 118 8वी वळ, central words in the Bible. मनशांचेर विश्वास दवरचे प्रास चड देवाक आमी शरणां आयल्यार बरें. मनशांचेर विश्वास दवरचे प्रास चड देवाक शरणां आयल्यार बरें. It is better to take refuge in the Lord than to trust in man. तर एक गडबोर आमचे दोळे धांपया, सहज जाल्यार आमी दिंबी गेल्या. तोच देव भगवतीनास लोयोलाक आकर्शीत केल्लो, कृपा दिलो आनी आज तुका आनी म्हाका तीच कृपा दिता. तर ती कृपा आमी मागया ह्या घडये. आमचे दोळे धांपून आमकां समर्पण कर. आज आमच्या जिवितांत कसलोय गोंदळ आसूं, कसलेय कश्ट, कसली खंत बेजाराय सुम्याचेर आमचो विश्वास आमी सुम्याचेर आमची दिश्ट आमी घालया. जेजू आमकां पुरो, जेजू आमकां कृपा दिता. भगवंतीन आसाक दिल्ली तीच कृपा तुका आनी म्हाका आज दिता. तर सुम्याक उलो मारया, आमचें समर्पण कर आमी गावया. जेजू म्हज्या देवा, जेजू म्हज्या राया. आमच्या बुकांत E9 page 51. जेजू म्हज्या देवा, जेजू म्हज्या राया, जेजू म्हज्या जिवा, म्हज्या देवा, म्हज्या सर्वा. जेजू म्हज्या, जेजू म्हज्या देवा, म्हज्या राया, जेजू म्हज्या राया, म्हज्या जिवा, जेजू म्हज्या जिवा, म्हज्या देवा, म्हज्या सर्वा. हय सांव पेद्रू म्हणालो जेजू कडेन, कोणा सरशीं वचून सुम्या, तुजे सरशीं आसात उतरां ससान जिविताचें आसा आमी म्हणया. हय जेजू आमकां सक्कड दिता, आमच्या जिवितान जाय कृपा दिता, उजवाड दिता. ताच्या उतरान आमकां घड करता, ताच्या कृपेन आमकां नेटयता. जेजूक लागीं सरया, ताचेर दिश्ट घालया, आमचो भावार्थ आमी व्यक्त करया. जेजू आमकां आशिर्वाद दी, ताच्या उतरान आमची मनां उजवडा आनी आमी ह्या संवसारान भगवतीन आसा बरी ताच्या महिमे खातीर जियोवंक आमकां फावो करूं. We pray. खंयसर वचूं हांव, सोदून खरो उजवाड, खंयसर वचूं हांव, सोदून खरो उजवाड, तुजे लागीं आसा सुमिया, म्हाका जिवीत दिवचें उतार. जेजू म्हज्या देवा, म्हज्या राया, जेजू म्हज्या राया, म्हज्या जिवा, जेजू म्हज्या जिवा, म्हज्या देवा, म्हज्या सर्वा. हय सुम्यान आमकां पडी जाय, सुमेर आमकां बरी करी जाय. जेजूक आमी कळीत करया, आज ताणें आमकां कितें करी जाय ताका सांगया. आज आमी कश्टान संकश्टान पिडेंत वायटांत आसा, सगळें ताका पेटोवन दिवन सुम्या आमकां आपोड, सुम्या आमकां बरी कर, सुम्या आमकां गूण कर. सुम्याक सांगया, सुम्या आमची दया कर, आमच्या कुटुंबाची, मोगाच्या मनशांची, जांचे खातीर आमी मागता. स्वय सांग समर्पण कर, आमचो विश्वास, आमचो भावार्थ सुम्याचेर दवर मागया. तितले चड कश्ट तितलो चड भावार्थ आमचो जावं. मनशांनी आमकां सांडल्यार देव आमकां सांडिना, देव आमकां नाच करिना. तो बरो देव आमचे खातीर जीव दिलो, रगत वरयलो, आमकां सयत सवन दिल्लो, आमचें ताचें सयत आमचें जाता. सगळें ताका भेटोवया आनी मागया, ताका उलो मारया. खंयसर वचूं हांव, सोदून बरी भलायकी, खंयसर वचूं हांव, सोदून बरी भलायकी, तूंच वयज म्हजो सोमिया, गुण कर आतां वेगीं. जेजू म्हज्या देवा, म्हज्या राया, जेजू म्हज्या राया, म्हज्या जिवा, जेजू म्हज्या जिवा, म्हज्या देवा, म्हज्या सर्व. हालेलुया, हालेलुया. जेजू करका दिवया, तो आमकां पडटा. तरी हातभार आमी मागया, तशी करपा आमी सोडया. Jesus, bless us today. Heal us, deliver us. Tolo marcham gam shreya garsmya. Hallelujah. Hallelujah. Lord, I pray in your name, bless every person, every family, everyone who is calling on your name right now. In the name of Jesus, you be blessed, you be healed and delivered, set free. Hallelujah. Stuti karya. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, Lord. Thank you, Lord. Praise you, Jesus. Glory. In the name of Jesus, I pray, be blessed, healed, set free, sanctified, delivered from all sicknesses, from every evil, from every anxiety, worry, depression. All that is not of the kingdom of God be bound and set and bound to the feet of Jesus right now. May Jesus do whatever He wants to do unto them, and He may bless us, heal us, deliver us, sanctify us, set us free, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. मागीर आमी विविध सवां खातीर आज जल्म दिवसाचरण करची. Sarika Almeida, Almeida, Vakola, Mumbai. Father Jacob Mulavarikal, Eswari Padrap, Divine Call Center. 77th birthday, Philomena Nazareth, Baindur. तशेंच क्लियांत तावरो, अड्यार, मँगलोर. अर्गां दिवंक आमकां विसारलां सबार आनी आमकां मेळिल्ल्या फाटल्या म्हयन्यांत सबार उपकारां खातीर देवाक आमी अर्गां दिवया. प्रत्येक ते सवां बरी भलायकी खातीर आनी शिकपा खातीर अनिका ऑस्ट्रेलिया, बऱ्या भलायके खातीर रनीटा बॅप्टिस्ट मोडबिद्री हांचे सगळे विविध सवां आमी आमची हेरांची आमचे कडेन मागोवंक सांगल्या समय सांग समर्पण कर मागया. देवदीन जाल्ल्यान सोडास आमी काडटा. देवदीन Mary Lobo, 11th death anniversary, Ligori D'Souza Muscat. Bernard Mark Sequeira Kinnigoli, 4th death anniversary, Anthony Sylvester D'Souza Urwa, पयली death anniversary, Dennis D'Souza Loreto, Naveen Menezes Mangalore, Wilma D'Souza Valencia, Morris आनी Hilda D'Souza Valencia, 10th death anniversary, Rosy Sequeira Bishay, 11th 11व्या म्हयन्याचो उडास, जोकीम सिक्वेरा, कुटमान सरलेल्या बसोत संपत बँगलोर, कुटमान सरलेल्या बसोत Regina Pinto KPT Mangalore, Stella Morris Pakshikere, Martha Maria आनी बोनावेंचर बाल्तजार पायस मँगलोर, तशेंच 16th death anniversary Teresa Rodrigues Malad West. ह्या भाव भयणी आनी आमची देसांव भेटोवन सुम्याचें बेसांव आमी सोन घेवया. प्रवेश गीत दैवज्ञान बुकांत गीत नंबर ए 12 523 पेज नंबर 23. भक्तीनूर बेंतू काना वार्ता सोमिया दिनवाशी काळजा उपकार मानता जिणेंत आमच्या तुज्या वेची देण्या सोम्या कितें पाटी आमी दे मोगा विण्यान आमी तुजी स्तुती गाता पोरी दिसायच्या मधुर गीतान तुका आमी आज वाखांता मोगाळ सोम्या आमच्या भक्ती नुरबेन तुका नावाता सोमिया दिनवाशी काळजा उपकार मानता जिणेंत आमच्या तुज्या वेची देण्या सोम्या कितें पाटी आमी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. क्रिस्त दये म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज जुलय म्हयन्याच्यो 11 दीस आमी स्मरण करचो वर्तो सांत भगवंत इनास लोयोला एक याजाक जेज्वीत मेळाचो घडणार आनी तो जियेलो देवाच्या व्हड महिमे खातीर तसो संदेश आमकां आयच्या वाचपांनी मेळटा. देव आमकां आपयता ताच्या राजा खातीर आमी कितें म्हणी ल्हान ल्हान संगती केल्यार ताच्या महिमे खातीर देव तें पळयता. तर ती कृपा आज हे बलिदानांत आमी मागया. एक घडी बोर आमचे दोळे धांपया. भगवंत इनास लोयोला आमकां एक देख ताचे मजतीन आयच्या बलिदानांत आमच्याय जिविता खातीर देवाच्या राजा खातीर आमी जियोंक ल्हान ल्हान संगती करूंक कृपा आमी मागता आसतना एक घडी बोर आमची पातकां आमी वळखुया. सबार पोटी आमी आमचेच खातीर जियेल्या. देवाच्या राजा खातीर ल्हान संगती वा करूंक देवान आमकां अवकाश दिता आसतना ते अवकाश आमी गळसुना. तर आमचीं पातकां आमी सुम्याक समर्पण कर सुम्याची काकुळटू आमी मागया आनी सोडया. संगता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पददार देवा आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तणांत सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवडो अपराध. ह्या बसोत भगवंत सदांच हांव कुवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनात करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमचीं पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. प्रार्थुया. सर पदवेदरा ससनाच्या देवा सोडवणेच्या कामान जेजू सोबो लागशिलो बागेली जावंक तुज्या नांवाक अदीक अदीक वर्तो मान जोडूंक तुवें भगवंत इनासाक सगळ्या सक्तेन वावरूंक आपयलोय. ताची शिकोवन मनान दवरून आनी ताच्या पावलांनी चलोवन संवसारान बरें झूज झुजोवंक आनी सर्गार ताच्या सांगाता जैताचो मुकूट जोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे स्वयं पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या सासना. आमेन. आपणाक म्हूण एक भांगराचो देव कर्ण हे परजेन एक व्हड पाप आदारले. निर्गमन पुस्तकांतले वाचप. मोयचे आपल्या हातांनी सोल्ल्या शासनाचो फोलियो घेवन दोंगरा वयलो सकला देंवलो. फोलयांच्या दोनूय कुशींनी मुखल्यान आनी फाटल्यान बरोवन गेल्ले. हो फोलियो जावन आसलो देवाचेंच काम आनी ते बरोवप जावन आसलें देवाचेंच बरोवप फळांचेर कांतयले ते. जोशवान लोकांची बोबाट आयकली आनी ताणें मोयजेक म्हळें, शिबिरान झुजाचो आवाज आयकता. मोयजेन ताका जाप दिली, जैताचे बोबटाचो आवाज न्हय तो, सळवेनाच्या रुदनाचो आवाजय न्हय तो, हांव आयकता तो आवाज गयानाचो. मोयजे शिबिरा लागीं पावता आसतना ताणें वासरू आनी लोकांचो नाच पळयलो. तो रागान पेटलो. ताणें आपल्या हातांतल्यो फुलयो धरणीक मारल्यो आनी तो पर्वताच्या मुळांत पडलो. ताणें लोकान केल्ले वासरू उज्यान लासले, ताचो बारीक पिठो केलो आनी तो पिठो उदकान शिमटायलो. ताणें तें उदक इस्रायलितांक पियोंक लायलें. मोयजेन आरोनाक म्हळें, येदे व्हड पातक तुवें हे परजेचेर हाडूंक तांणी तुका कितें केलां? आरोनान ताका जाप दिली, म्हजो धनी हे परी रागार जावना जावं ही परसा कितली सोमणेपणी वायट करूंक पावता म्हूण तूं जाणाय. तांणी म्हाका म्हळें, आमच्या फुडल्यान वचोंक आमकां एक देव करून दी. आमकां इजिप्तांतली भायर काडलेल्या त्या मोयचे कितें जालां म्हूण आमी नेणाव. हांवें तांकां म्हळें, कोणा कडेन भांगर आसा तांणी आपलें भांगर काडून म्हाका दिलें. हांवें तें उज्यांत उडयलें आनी हे वासरू भायर हाडलें. दुसऱ्या दिसा मोयजेन म्हळें, तुमी एक ओट पताक केला, पूण हांव आतां सर्वेस्परा लागीं तुमच्या पदकाचें फारीकपण दिवंक म्हज्यान साध्य जावंकय पुरो. अशें मोयचे सर्वेस्परा लागीं फाटीं गेलो. ताणें म्हळें, हांव भोव कंतिश्ट जाला. हे परचेन आपणाक एक देव करून व्हड पताक केला, पूण तुज्यान तांचें हें व्हड पथक बगसूंक जाता, ना तर तुवें बरयल्या त्या पुस्तकान म्हजें नांव पुसून काड. सर्वेस्परान मोयजेक जाप दिली, जांणी म्हजें नांव पुसून काडलां, विरोध पताक केला, ताका म्हज्या पुस्तकांतली हांव पुसून काडटलो. पूण तूं आतां वच आनी हांवें तुका सांगलेलें ते सुवातेक लोकांक व्हरून पावय. म्हजो दूत तुजे मुखार वेतलो, पूण म्हजे बेट्याच्या दिसा तांच्या पदकां पसत हांव तांकां शिक्षा लायतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्पराक दिन वाचुया कित्याक तो बरो. सर्वेस्पराक दिन वाचुया कित्याक तो बरो. होरेब दोंगरार तांणी एक वासरू पेटलें. काडयलेल्या लोहाच्या बोंब्याक ती सरपडली. महिमेच्या देवाक तांणी सांडलो, तन कतेल्या त्या फाड्याक तांणी पोटलून धरलो. श्लोक. सर्वेस्पराक दिन वाचुया कित्याक तो बरो. इजिप्तांत महात्कार्या, हमाच्या देशांत अद्भुता, तांबडा दर्या लागसर आजापा केल्या देवाक आपल्या तारोकाक ती विसरली. श्लोक. सर्वेस्पराक दिन वाचुया कित्याक तो बरो. देखून सर्वेस्परान तांकां नाश करूंक चिंतले, पूण देवाचो विंचणार मोयचे मदें पडलो आनी ताचो विभाट जायनाशें ताचो पेटलेलो क्रोध ताणें फालवयलो. श्लोक. सर्वेस्पराक दिन वाचुया कित्याक तो बरो. उद्गार. हालेलुया गव्या सौम्या करसिया, ताच्या पवित्र नांवा होगळी कुसार्या. हालेलुया गव्या सौम्या करसिया, ताच्या पवित्र नांवा होगळी कुसार्या. ताचे सगळे रचनेन प्रथम फळां आमी जावन आसतान ताचे स्वंत कुशेन सताच्या उतरां मरिफात बापान आमकां रचलेल्या. हालेलुया गव्या सौम्या करसिया, ताच्या पवित्र नांवा होगळी कुसार्या. हालेलुया गव्या सौम्या करसिया, ताच्या पवित्र नांवा होगळी कुसार्या. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा परमने जेसू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुम्या. आनी एक ओपार जेसून तांचे मुखार घाली. सर्गींचें राज्य एक मनशान आपल्या शेतांत ओंपलेल्या एक सासवा बिया बरी. निजाकी तें बी सर बियां पैकी ल्हान, पूण वाडटस सर जडां प्रास तें व्हड जाता आनी रूख जातना अंतरळाची सुकणी येवन ताच्या खांदयांनी घोंटेर बांदतात. जेजून तांकां आनी एक ओपार सांगली, सर्गीचें राज्य एक स्त्रियेन 3 कळश्यो पिठांत भरशिल्ल्या खमीरा बरी. क्रमेन तें पीठ सगळें फुगलें. ह्यो सोड संगती जेजू ओपारींनी लोकां लागीं उलयलो. ओपारी विणे तांचे लागीं तो उलयनातलो. अशें पूर्ण जालें प्रवाद्या मरिफा सांगिल्लें तें, ओपारी वापरून हांव उलयतलो, संवसाराचे स्थापने जावन गुपीत आशिल्ल्यो संगती हांव परगट करतलो. देवाचें उतर हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तदय मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आयचो संदेश आमकां भोव सोंपो. देव आमकां ताच्या रासा खातीर जियोवंक ल्हान ल्हान संगती जाल्यारय करूंक आपयता. आज पळया भगवंत इनास इग्नेशियस ऑफ लॉयोला ताणें व्हड व्हड संगती केल्यो. देवाच्या महिमे खातीर, व्हड महिमे खातीर म्हणून आपलें जिवीत एका रितीन तो संवसार रिती प्रकार जियेतलो, पूण क्रिस्ता विशयन सांता विशयांत वासून प्रेरीत जावन तांणी केलां तर म्हाकाय कित्याक करूंक नजो म्हणून तशें आपली जिणे रीतच बदलून हरी एक हेरां तरणाट्यांक आकर्शीत कर जेज्वीत मेळ जेजूची सभा मेळ घडून एक व्हडतो सांत आनी देवाक व्हडती महिमा ताणें दिली. तशें बरीच आज आमी पयल्या वाचपान पळयता मैजे एक आनी एक व्हडलो मुखेली देवान विसरलो, पूण मनशान वा लोकांनी इस्रायल ताणें पाताक केलें वासरूं करून आनी तांचें पाताक ताणें खंडन केलें. पूण उपरांत तो देवा मुखार गेलो. देवाचें बरेंपण ताका कळीत आसा. तो म्हणालो, ह्या लोकान पाताक केला, पूण तुका बगसूंक जाता. जर तूं बगशिनाय तर तूं एक काम कर, म्हजें नांव तूं कान सोड. देवा खातीर देवा कडेन वचून लोकां खातीर मागता, तांकां दुरसना, पूण तांची दया कर म्हणून एक मुखेली तसो आनी एकल्याक तशें बोट जखून तूं अपराधी, तूं हो, तूं हो असो तसो म्हण झडती करिना. वयसे मतान आमी शिकयत. हाच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयलें, वय पाता केलें पूण तूं दया करताय, तुवें दया करये, तूं देव म्हणून. आनी आज आयच्या वांजेलांत जेजू 2 ओपारी दिता. एक सासवा बिया बरी ल्हान तें जाल्यारय पूण वाडटना कशें तें व्हड एक रूख जावन अंतरळाच्या सुकण्याक कशें एक आसरो जाता. तें जड तशेंच तें खमीर इल्लेशें पिठान गेल्यार पीठ पुगता. तर आमकां कितें संदेश लोयोला थावन, इनासा थावन वा मैसे थावन, आज ह्या वांजेला थावन आमी व्हडलीं व्हडलीं कामां आमकां करूंक जायना, पूण आमच्या बेसा मिसांवा प्रकार जर आमी ल्हान ल्हान कामां सुमया खातीर केलीं जाल्यार ताच्या महिमे खातीर खणी जावन हे देवाच्या राजांत आमी भागीदार जाल्ले बरी जाता, देवाक महिमा दिल्ले बरी जाता. जें कितें आमी करता सुमया खातीर केलां जाल्यार, पूण आमच्या स्वार्थान आमी केलां जाल्यार निर्फळ जाता. पूण सुमयाच्या माना खातीर, महिमे खातीर, रासा खातीर तशा कृपेन आमी केलां तर ताका अर्गां दिवन आमी सुकल्या तर तशी काकूळट मागून जियेल्यार आमी देवाच्या महिमे खातीर जियेल्ले बरी आमची जिणी देव सार्थक करतलो. ह्या खातीर आमी मागया आसची कृपा भगवतीना आमकां ह्या बलिदानान सुमी आमकां दिव म्हणून आमचें मागणें जावं. आमेन. गीत नंबर डी 4 539, पेज नंबर 39. उंडो गोवासो हाडनायल्या स्वीकार कर बापा, वायंदा कासो हाडनायल्या स्वीकार कर बापा, आमकां सास भेटयता स्वीकार जीवन हे पावन कर दयाळ मोगाळ बाबा. म्हज्या भाव म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्वदात बावपाक मानता तसलें सामून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या आनी आख्या पयसुब्याच्या आदाबाक सर्वेस्पर मानून घे. भोव पवित्र देवा आमच्या बापा, हें पवित्र बलिदान सगळ्या पवित्रतायेची जर कर तुवें आमकां दिलाय. भगवंत दिनासाच्या परबे दिसा तें आमी तुका समर्पिता आनी तें मानून घेवन ताचे वरवीं आमकां खरेपणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीधरांनी सासनाच्या देवा, सर काळी आनी सर तें जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंती नासताच्या मानाकी परब संभ्रमूंक तुज्या पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवंत जिवीत आमकां धैर्य दिता. ताची शिकोवन आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूतांनी भोगता सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवी पवी दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंचगी तुका जय, उंचगी तुका जय, उंचगी तुका जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय जय, उंचगी तुका जय, उंचगी तुका जय, उंचगी तुका जय. बापा क्रूस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आदडून आनी पवित्र कर मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुशेन स्मरण सोसूंक वचच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेचपरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रगत, पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचें बसत आनी सुमेस्त मनशां बसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. बावडतसो गोड परगटुया. स्वामी जेजू मेरो, जेजू जीवन झाला, जेजू नव्यान येतलो, जेजू नव्यान येतलो. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सवंडो आनी सर्वांची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासाव आनी जेजूची कुडार सवतल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अखे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा, पिटर पावल आमचे गोळी बापा आनी सगळ्या सखी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूळट कर. तांकां तुजे शकातीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर मागता. हांव कुवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवान जुझे ती सोपती भगवान दम दुता आनी सर आनी तुका मानवल्यान विशेष करना साईनास लॉयलासो भगवंत आर्नोल्ड जुझे फ्रेनाड मेळसे मार्तीर भाव त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. देवाच्या राजा खातीर तशा महिमे खातीर ल्हान संगती आमी करूंक सुम्याची कृपा आधार मागोवन जेजून केल्ले मागणे आमी सांगता. म्हणया, आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां मगोस आनी आमकां ताळेन पडोवं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दयाकरून ह्या जिवितांत सुवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय, पिडेशुडेंतली आमकां गूण कर. देवसा दुस्मन अडत्या पासांतली आमकां निवार. राख आनी सांबाळ. खंती बेजारांतली आमकां निवार आनी सर आखांत आकलसांतली आमकां वाटय. स्वर्गी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. हे घडीभर आमी शांती खातीर मागया. आमच्या काळजांत, कुटुंबान, संबंदान, आमच्या गांवांत, आमच्या देशांत, प्रत्येक तरान मणिपुरान शांती समाधान स्थापन जावं म्हणून मागया. सगळ्या संवसारार विविध राष्ट्रांनी शांती समाधान स्थापन जावं. सुमया जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावडताचेर देश घाल आनी तुजे कुशे प्रमाण तिका शांती दिनी एकवटान सांबाळ. तुमची येता राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो. एकामेका क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी. भाव भयणीनो, पळया स्वामी जेजू क्रिस्त भगवंत नासबरी आमकांय देवाच्या राजा खातीर जियोंक कृपा दिता. तो देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयिल्ल्यान ती सुभागी. स्वामया तुवें म्हजें दरवेंचें म्हाका फावना पूण ज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर F12 567, page number 67. जेजू राया वंदन वंदन तुका आयला ह्या काळजान म्हज्या. काळीज म्हजें बिडार तुजें जावं दी तें मंदीर तुजें. किरकोळ रसना हांव तरी उगडास करता मासा रक्तान आत्म्याचें कान तूं जाता मोग मुजो करता कुरपें तूं भरता सर्गारासाक पावयता. जेजू राया वंदन तुका आयला ह्या काळजान म्हज्या. काळीज म्हजें बिडार तुजें जावं दी तें मंदीर तुजें. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा भगवंतीन आसाक तुज्या पवित्र सभेचे सेवेक आपोवन ताचेर आनी ताच्या संस्थेचेर तुवें वतलेल्या देण्या खातीर तुका दिनवासूं हो वाकरणेचो यज्ञ आमी तुका भेटयलो. तांतू आमी घेता ती जेजूची कूड आनी रगत आमकां दिसान दीस अदीक घटाय दिवं. ताच्या बळान ह्या संवसारांत तुज्या नांवाक सदां सदीक व्हड महिमा जोडचे खातीर वावरूंक आनी सर्गार सासणाच्या सासणाक तुजे महिमेचें किर्तन गावंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. निमाणें गीत, गीत नंबर जी 11 572, पेज नंबर 72. सोम्या दिन वासुया तो बरो, सोम्या दिन वासुया तो बरो, सोम्या दिन वासुया तो बरो, मोगा परमिता सो खरो. दिन वास्तवलो सोम्याक सर्वय काळी, वाकंतलो महिमा संसाकाळी, रसना तो सर्गानी या संसारी, रायामा सर्वसो सदाकाळी. सोम्याक दिन वासुया तो बरो, सोम्याक दिन वासुया तो बरो, सोम्याक दिन वासुया तो बरो, मोगा परमिता सो करो. मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी आशीर्वाद दीव आमकां. मागीर कुसुचे कृपेन आमकां आमच्या देवा आमच्या स्मरणांतली बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.